भगवते अशोक कामत आणि एकांकी नाटक कादंबरी अशा साहित्य प्रकारावांगडाच संशोधन आत्मचरित्र लेखन केला। आजवर त्यांची 20 पुस्तकां उजवडा आल्या। राष्ट्रीय साहित्य अकादमी सहित जायते महत्वाचे पुरस्कार ताणें जोडल्या। कोंकणी एकांकीक वेगळे वळण दिवपाचें श्रेय तांकां फावता। पुढच्या वाठारांत कोंकणीची चळवळ निबंध करपाक खाशेल योगदान तांचें आसा। राज्य शिक्षण संस्थेच्या पाठ्यपुस्तक समितीचेर ताणें काम केलां। तांचे साहित्य सेवे खातीर तांकां 2022 वर्साचो साहित्य प्रतिभा पुरस्कार फावला। निबंध हो तांचो आवडीचो प्रकार। तांणी कोंकणी बालगितांचे काणयांचें पुनर्जीवन केलां। बाल शिक्षणावरील पुस्तकां सी तयार केल्या। सातत्यान बरोवप करपी तुकाराम शेट हांकां 2024 चो साहित्य प्रतिभा पुरस्कार फावो जाला। 2022-2023 आणि 2024 वर्साचे कोंकणी साहित्य प्रज्ञा पुरस्कार मेळटात। साहित्य प्रज्ञा पुरस्कार फावो जाल्ले मानेस्त आसा भौमानेस्त सुरेश पै, डॉक्टर किरण बुडकुले आणि भौमानेस्त सतीश ढोलकी। सुरेश पै किरण बुडकुले हांकां मानान वाचन दवरचें। भौमानेस्त सतीश ढोलकी हांणी शैक्षणिक मळार विशेष अशें योगदान दिलां। वेगवेगळ्या कार्यशाळांनी आयोजक मार्गदर्शक म्हणून काम केलां। पाठ्यपुस्तक मंडळाचे निमंत्रक, राजभाषा संचालनालयाचे खासगी अणकार समितीचे वांगडी मंडळी योगदान दिलां। राज्य कर्मचाऱ्यां खातीर कोंकणीतल्यान कामकाज कशें करचें हाचें मार्गदर्शन केलां। वेगवेगळ्या विशयावरील पुस्तकां उजवाडाक लायल्या। तांचे हेर विशेष सेवे खातीर तांकां 2024 वर्साचो साहित्य प्रज्ञा पुरस्कार फावो जाला। भौमानादी डॉक्टर किरण बुडकुले शिक्षक अणकारपी समीक्षक बहुभाषिक कवी ह्या नात्यान सातत्यान लेखन आणि मार्गदर्शन करपी कोंकणी खातीर पोटतिडकीन वावरपी लेखिका। गोंय विद्यापीठांत प्रोफेसर आणि इंग्लीश विभाग प्रमुख म्हणून ताणें सेवा दिल्या। राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय परिसंवादांनी प्रपत्रां सादर केल्या। कोंकणी उपकारक असो तांचो 16वा क्रमांक केला। अक्षरपद गोंय ह्या संस्थेचे त्यो संस्थापक अध्यक्ष। शिक्षणाच्या मळार ताणें मौलिक मार्गदर्शन केलां। तांच्या हे सेवे खातीर तांकां 2023 वर्साचो साहित्य प्रज्ञा पुरस्कार फावो जाता। आगामी 2022, 2023, 2024 शणै गोबाक पुरस्कार भेटयता। हामाका शणै गोबाक पुरस्कार बदल भोवनी इजोर गांधस प्रकाश दत्ताराम नायक आणि विनायक गोवेकर हांकां सन्मानान दिवचे। भोवनी इजोर गांधस लेखक, अणकारपी, विकिपीडिया रीडर, पोस्टर, सिनेमा अभ्यासक, इतिहास अभ्यासक आणि अशा माध्यमांतल्यान तांणी कोंकणीची सेवा केल्या। कोंकणी सिनेमाचेर 3 पुस्तकां बरयल्या। 3 कोंकणी इंग्लीश कोंकणी शब्दकोश रचल्या। कोंकणी म्हणी आनी ओपारींचो तांणी अभ्यास केला। उतरसोद हो व्होकॅब्युलरी क्विज तयार केला। पुणेच्या कोंकणी भाषा मंडळाचे संस्थापक अध्यक्ष। सेंटर फॉर एडवान्स कम्प्युटिंग खातीर 4 लाख रुपये तांणी अणकारीत केल्या। पत्रकारिता आणि साहित्या खातीर तांकां जायते पुरस्कार फावो जाले। तांच्या वरावी 2022 वर्साचो शणै गोबाक पुरस्कार तांकां फावो जाला। भोवनी प्रकाश दत्ताराम नायक कविता, निबंध, एकांकी, गीता, रूपका, नवनाट्य बरोवपी कार्यशाळांनी मार्गदर्शन करपी। वळवय सारख्या वाठारांत राविल्ल्यान राजभास आंदोलनात तांकां जायतो संघर्श सोंसचो पडला। कोंकणी खातीर केल्ले चळवळींत आंदोलनात सक्रीय वांटो घेतला। तांची कविता जायत्या भासांनी अणकारीत आनी लिप्यांतरीत जाल्या। कोंकणी राखण आनी कोंकणीचे जावपी अन्याय आड झुजपी संस्थेचे अध्यक्ष हांचे सेवे खातीर तांकां 2023 चो शणै गोबाक पुरस्कार फावो जाला। भोवनी विनायक गोवेकर फाटीं 44 वर्सां दिवचल सारख्या वाठारांत सक्रीय आशिल्ले कोंकणी संघटक तशेंच प्रतिभावंत कवी राजभास आंदोलनात सक्रीय वावर केला। प्रतिकूल परिस्थितीत कोंकणी आवयचे निश्ठेन सेवा केला। तांच्या सेवे खातीर तांकां 2024 वर्साचो शणै गोबाक पुरस्कार फावो जाला।
आम्ही आता 2022, 2023 आणि 2024 वर्षाचो माधव मंजुनाथ शानभाग पुरस्कार मेळयतात. म्हाका माधव मंजुनाथ पुरस्कार फावो जाले भोवमानेस्त R.S. भास्कर, मॅल्विन रॉड्रिगीज आणि देविदास पै हांकां सन्मानान वेदी धाडची. भोवमानावीक R.S. भास्कर हे कोची केरळची कविता भक्तिगीता अशें शिक्षण साहित्य तांणी रचलं. तांची 20 पुस्तकां उजवाडाक आयल्या. तांच्यो जायत्यो कविता हेर भाशांनी अनुवादीत जाल्यात. विमला पै पुरस्कार, सुशीला पै पुरस्कार, साहित्य अकादमी अणकार पुरस्कार, केंद्रीय साहित्य अकादमीचो मुखेल पुरस्कार अशे जायते पुरस्कार तांकां फावो जाल्यात. गोंया सावन पयस रावूनय आपल्या वाठारांत कोंकणी भाशेची सेवा करपी R.S. भास्कर हांकां 2022 वर्साचो माधव मंजुनाथ शानभाग पुरस्कार फावो जाता. भोवमानावीक मॅल्विन रॉड्रिगीज कवी, अणकारपी, पत्रकार म्हणून नामना जोडिल्ले मूळ मंगळूरचे बहुआयामी व्यक्तिमत्व. देवनागरी आणि कन्नड लिपीत बरोवप्यांपैकी ते सेतू कशे वावरतात. तांची 10 पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात. तांची वर्ल्ड ह्या प्रसार माध्यमांत ते संचालक. केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कारा सयत जायते म्हत्वाचे पुरस्कार तांकां फावो जाल्यात. तांचे ह्या वावरा खातीर 2023 वर्साचो माधव मंजुनाथ शानभाग पुरस्कार तांकां फावो जाता. तशेंच भोवमानावीक डॉक्टर देविदास पै कर्नाटक कोंकणी विद्यापीठ पावण्यात सक्रीय वावर करपाक खासा योगदान दिवपी डॉक्टर देविदास पै हे मंगळूरचे. तांणी पदव्युत्तर कोंकणी शिक्षणाचे निमंत्रक धरून वेगवेगळ्या विद्यापीठांत जायत्या प्रकाराचें योगदान दिलां. कोंकणी क्लब स्थापन करप, वेगवेगळ्या शाळांनी कॉलेजींनी कोंकणी वाचनालयां सुरू करप, मंगळूर आनी धारवाड विद्यापीठांत कोंकणी चॅर सुरू करप अशा वावरांत ताचें खासा योगदान आसा. तांच्या ह्या वावरा खातीर तांकां 2024 वर्साचो माधव मंजुनाथ शानभाग पुरस्कार फावो जाला. आता आम्ही 2022, 2023 आणि 2024 वर्षाचो कोंकणी कला सेवा पुरस्कार मेळयतात. कोंकणी कला सेवा पुरस्कार फावलेले माननीय रामानंद रायकार, ज्योती कुंकळकर आणि आदोगाद जुवा फर्नांडीस हांकां सन्मानान वेदी धाडचे. माननीय रामानंद रायकार कोंकणी संगीताचे दायज साठून दवरून ते समृद्ध करपाक सातत्यान वावुरपी संगीत कलाकार, आकाशवाणी दूरदर्शनाचे मान्यताय प्राप्त कलाकार. गोंय आनी मुंबय दूरदर्शनाचेर तांणी जायत्यो कार्यावळी सादर केल्या. गोंयाच्या फातिमंत अशे एकॉर्डियन वाजोवपी म्हण तांकां संगीत मळार नामना आसा. रामगीता सारखे संगीत कार्यक्रम उन्नतीक करपाचो महत्वाचो वावर तांणी केला. राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार तांकां सुमार 25 पुरस्कार फावो जाल्यात. तातूंत नेपाळ आनी सिंगापूर सरकारचो आस्पाव आसा. तांचे सेवे खातीर तांकां 2022 चो कला सेवा पुरस्कार फावो जाला. भवानी ज्योती कुंकळकर 40 वर्सां साहित्य, नाटक, फिल्म मळार तांणी वेगवेगळो वावर केला. लेखिका, मुलाखतकार, सिनेनाट्य अभिनेत्री, निर्माती आणि दिग्दर्शक म्हणून खेरीत अशें योगदान तांचें आसा. आज मेरेन तांची 36 पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात. दूरदर्शन, वर्तमानपत्र, आकाशवाणीचे हेर चॅनलां खातीर 500 वयर मुलाखती घेतल्या. कोंकणीतल्या कांय म्हालगड्यांचेर म्हायतीपट तयार केल्या. तांणी तयार केल्ली कांय फिल्मां आंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सवाक पावल्या. तांचे विशेष सेवे खातीर तांकां 2023 वर्साचो सेवा पुरस्कार फावो जाला. भवानी आदोगाद जुवा फर्नांडीस पत्रकार, कलाकार, लोककलाकार, संशोधक, प्रपत्र लेखक असे वेगवेगळे आयाम आशिल्ले कार्यक्रम अशें व्यक्तिमत्व. गांवांत जावपी हिंदू इश्टांक उदरजीत करपाचो महत्वाचो वावर तांणी केला. आदिवासी संघटने खातीर सातत्यान वावरत आयल्या. गांवची लोककला राष्ट्रीय पावंड्याचेर पावोवपाचें कार्य केलां. आदिवासी समाजाच्या सांस्कृतीक गिरेस्तकायेचेर गोंयचे मूळ आवाज पुस्तकांचे गोवा हे लग्न संबंधाचे फिल्म तयार केला. आदिवासी लोककला संमेलन आयोजीत करपाक फुडारपण घेता. तांच्या वावरा खातीर 2024 वर्साचो कोंकणी कला सेवा पुरस्कार तांकां फावो जाला. आता आम्ही भेटयतात 2022, 2023 आणि 2024 वर्षाचे कोंकणी प्रसार माध्यमांत कला कौशल्य पुरस्कार. कोंकणी प्रसार माध्यमांत कला कौशल्य पुरस्कार फावो जाल्ले भोवमानावीक भिकू मोमीनाय, अतुल पंडित आणि प्रमोद आचार्य हांकां सन्मानान वेदी
हे कवी, शिक्षक, संघटक, संपादक, पत्रकार अशा जायत्या माध्यमांतल्यान कोंकणीची सेवा करीत आसात। वेगळे सारख्या वाठारांत भाशीक संघर्शाक तांकां तोंड दिवचें पडना। सुनापरांत भांगरभूंय ह्या दिसाळ्या खातीर तांणी म्हत्वाचो वावर केला। आकाशवाणीचे बातमीदार म्हणून सेवा दिल्या। जैत हो अंक उजवाडायला आनी सुमार 70 पुस्तकां प्रकाशीत केली। कोंकणी भाषा मंडळाचे ते आदले अध्यक्ष, कोंकणी शिक्षक मंचाचे अध्यक्ष तसेच पाठ्यपुस्तकी निर्मितीचेर तांणी वावर केला। वेगवेगळ्या मळांचेर उल्लेखनीय कामगिरी करपी भिकू भूमी नायक हांकां 2022 वर्साचो कला कौशल्य पुरस्कार फावो जाता। तशेंच भौमानदीक अतुल पंडित हे लघुकथा, कथा, निबंध, एकांकिका बरोवपी लेखक। मराठी आणि इंग्लिश साहित्यात कोंकणी भांडा जायत्या कोंकणी पुस्तकां निर्मितीचो तांचो वांटो आसा। सुनापरांत ह्या कोंकणी खबरापत्रांत सुमार 28 वर्सां सेवा दिल्या। प्रुडंट मिडिया खबरां चॅनलांत कांय काळ सेवा दिल्या। सध्या भांगरभूंय दिसाळ्यांत वरिश्ठ उपसंपादक म्हणून ते वावर पळयतात। तांकां ह्या वर्साचो कला कौशल्य 2023 वर्साचो पुरस्कार फावो जाता। भौमानदी प्रमोद आचार्य हांणी राष्ट्रमत आनी सुनापरांत ह्या दिसाळ्या खातीर पत्रकारितेचो स्वरूपाचो तांणी वावर केला। CNN, IBN, CNBC, IBN लोकमत ह्या राष्ट्रीय चॅनलां खातीर तांणी बरी सेवा दिल्या। सध्या ते गोंयच्या प्रुडंट मिडियाच्या चॅनलाचे संपादकीय संचालक आसात। वट्टन 4 दिसाळी एक मिडिया चॅनल ते पळयतात आनी तांच्या ह्या सेवे खातीर 2024 वर्साचो प्रसार माध्यम कला कौशल्य पुरस्कार तांकां फावो जाला। आता आम्ही पळयला 2022, 2023 आणि 2024 वर्साचे युवा चैतन्य पुरस्कार। हांगा 2022 वर्साचे युवा चैतन्य पुरस्कार फावो जाल्ले माननीय अक्षय नायक आणि संपदा कुंकळकर हांकां माननान वेदी हाडचे। भौमानदीक अक्षय नायक गोंयांतलो तरणाटो गायक संगीताच्या मळार खेरीत रितीन कोंकणीची सेवा करीत आसा। कला चैतन्याच्या नाटकांत ते संगीत दितात आनी गितां गायतात। एका वर्सा गोंयांतल्या 15 वयर नाटकांत तांणी संगीत, आवाज आनी गितां अशें योगदान दिलां। भक्ती गितां गावन तांणी कोंकणी भक्ती संगीतांत भर घाल्या। तशेंच संगीतकार म्हणून कोंकणी गितां खातीर खेरीत अशें योगदान दिवपी अक्षय प्रकाश नायक हांकां 2022 वर्साचो युवा चैतन्य पुरस्कार फावो जाला। फुडल्या सुवातेर भौमानदीक संपदा कुंकळकर तत्वगिन्यान आनी प्रवासभूमी ह्या विशयांचेर ते सातत्यान बरयता। कोंकणी दिसाळ्यांतल्यान 500 वयर लेख उजवाडाक आयल्यात। भारतीय तत्वगिन्यान आनी गांधी विचार हाचेर त्यो संशोधन करतात। तांकां साहित्य अकादमीचो युवा पुरस्कार, कला संस्कृती खात्याचो युवा सृजन पुरस्कार, द गोवा हिंदू असोसिएशनाचो अनामहामृत पुरस्कार तशेंच केंद्र सरकाराच्या कला आनी संस्कृती खात्याची ज्युनियर फेलोशीप फावो जाल्या। तांचे ह्या वावरा खातीर 2022 वर्साचो युवा चैतन्य पुरस्कार तांकां फावो जाता। फुडल्या सुवातेर आमी पळयता 2023 वर्साचे युवा चैतन्य पुरस्कार। 2023 वर्साचे युवा चैतन्य पुरस्कार फावो जाल्ले भौमानदीक दत्तराज नायक आनी नरेश नायक हांकां सन्मानान वेदी हाडचे। भौमानदीक दत्तराज नायक सुमार 10 वर्सां प्रुडंट मिडिया टीव्ही चॅनल भांगरभूंय कोंकणी दिसाळें, गोवन वार्ता मराठी दिसाळें, द न्यूट्रल व्यू दिसाळें हाचे खातीर पत्रकार, मल्टीमिडिया संगीताक संपादक, उपसंपादक, निवेदक, स्तंभलेखक अशा जायत्या तरेचो वावर तांणी केला। कोंकणी संघटक म्हणून ते वावर करीत आसा। कविता, लेख, पथनाट्य, लघुकथा अशे वेगवेगळ्या प्रकाराचे साहित्य बरयलां। कोंकणी सिनेमाचो इतिहास आनी निर्मिती तशेंच लोकवेद हाचेर तांचें संशोधन चालू आसा आनी ताची दखल घेवन तांकां 2023 वर्साचो युवा चैतन्य पुरस्कार फावो जाता। भौमानदीक नरेश नायक कोंकणीतले युवा कथाकार, निबंध लेखक आनी संशोधक। तांचे जायते साहित्य हेर भाशांनी येणदारी जाला। राष्ट्रीय परिसंवादा खातीर तांणी प्रपत्रां सादर केल्यात। ते गोंय विद्यापीठांतले भांगराळ पदक जोडपी विद्यार्थी। तांकां मेघश्याम नायक युवा साहित्य पुरस्कार, डॉक्टर माधवी सरदेसाई युवा शिक्षक पुरस्कार, साहित्य अकादमीचो युवा पुरस्कार अशे जायते प्रतिष्ठीत पुरस्कार तांकां फावो जाला आनी त्या खातीर 2023 वर्साचो युवा चैतन्य पुरस्कार तांकां ह्या वेळार फावो जाता। फुडल्या सुवातेर आमी पळयता 2024 वर्साचो युवा चैतन्य पुरस्कार आनी हे पुरस्कार फावो जाला भौमानदीक नंदन कुंकळकर आनी विनय विष्णू गावस।
मानता तांकां सन्मानान वेदी हाडचे भुवानदीक नंदन कुकरकार उर्मा महोत्सव घडोवन हाडपी शांतादुर्गा विजयवेद कला मंडळ कोंकणी हे संस्थेचे ते अध्यक्ष तांणी राष्ट्रीय पातळीचेर लोककलाकार म्हणून गोंय राज्याचें प्रतिनिधित्व केलां लोककला प्रसार करपा खातीर सातत्यान शिक्षण दीत आसा तांकां जायते प्रतिश्ठेचे पुरस्कार फावो जाला कोंकणी भाशेच्या उदरगती खातीर तांणी केल्या चैतन्यपूर्ण वावरा खातीर 2025 वर्साचो युवा चैतन्य पुरस्कार तांकां ह्या खेळाक फावो जाला भोवमानाली विष्णू गांवस सत्तरींतल्या खेड्यापेड्यांनी कोंकणी नाटक पावोवपाचें म्हत्वाचें कार्य तांणी केलां अभिनय दिग्दर्शन अशें योगदान दीत कोंकणी फिल्माच्या मळारूय तांणी विशेष योगदान दिलां फिल्म डॉक्युमेंटरी लघु फिल्मां व्हिडिओ पदां अशा मळाचेर तांचें योगदान आसा हालींच जाल्ल्या कान्स फीचर फिल्म फेस्टिवलाक तांची आई अनुसिया ह्या फीचर फिल्माक खास पुरस्कार फावो जाला तांणी केल्ल्या ह्या चैतन्यपूर्ण वावरा खातीर तांकां 2025 वर्साचो युवा चैतन्य पुरस्कार फावो जाला आम्ही आता भेटयता 2022-2023 आणि 2024 वर्साचे कोंकणी सेवा संस्था पुरस्कार हा माता कोंकणी सेवा संस्था पुरस्कार फावो जाल्ली संस्था कलामोगी कानोळी शणै गोंयबाब सेवा केंद्र कुंचळे आणि ग्रामीण कला आणि सांस्कृतिक मंडळ सत्तरी हांचे अध्यक्ष वा प्रतिनिधी कडेन तांकां सन्मानान वेदी हाडचे कलामोगी कानोळी तियात्राच्या मळार सुमार फाटल्या 48 वर्सां सातत्यान योगदान दीत आयिल्ली कला संस्था तियात्र कातळ मांडो धुलपद सारखे लोककला प्रकारांक उत्तेजन दिवन तांची राखण आनी उदरगत करपा खातीर खिरीत असो वावरान केला कला अकादमीच्या तियात्र सर्तींत फाटल्या 20 फावटी पयल्या तिरा भितर इनामां जोडपी ह्या संस्थेक 11 फावटी पयले इनाम जोडला ताच्या खिरीत अशा वावरा खातीर 2022 वर्साचो कोंकणी खातीर योगदान दिवपी सेवा संस्था पुरस्कार तांकां फावो जाला शणै गोंयबाब सेवा केंद्र कुंचळे फाटलीं 30 वर्सां कोंकणीची वेगवेगळ्या माध्यमांनी सेवा करीत आयिल्ली संस्था दर वर्सा शणै गोंयबाब जयंती पुण्यतिथी ह्या दिसाच्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी ते घडोवन हाडटात नव्या बरोवप्यांक उर्बा दिवपी कार्यावळींचें आयोजन करतात तियात्रोत्सव लोकोत्सव नाटक महोत्सव सारख्या उत्सवांचे आयोजन ही संस्था सातत्यान करीत आसा कोंकणी भाशीक चळवळींत सदांच फुडें आशिल्ले ह्या संस्थेक 2023 वर्साचो कोंकणी सेवा संस्था पुरस्कार फावो जाता तशेंच ग्रामीण कला आनी सांस्कृतिक मंडळ सत्तरी सारख्या वाठारांत कोंकणी नाटकाची निर्मिती करून कला अकादमीच्या सर्तींनी अव्वल इनामां जोडपी ही संस्था कोंकणी एकांकिकी सर्त कोंकणी नाटक महोत्सव रणवार महोत्सव आयोजित करून कोंकणीची दाट सेवा केल्या कालिका वाचन मंदिराची स्थापना साहित्यिक उपक्रम म्हादरे विशेषां असो जायतो वाव तांणी केला सत्तरीच्या कर्तृत्वी भूमिकांत ही संस्था दर वर्सा सत्तरी अस्मिताय पुरस्कार भेटयता तांचे ह्या वावरा खातीर 2024 वर्साचो कोंकणी सेवा संस्था पुरस्कार फावो जाता आम्ही आता 2022, 2023 2024 वर्षाचे कविता ग्रंथ पुरस्कार भेटतात सगळ्यात पयलीं 2022, 2023 2024 वर्षाचे कविता विभागाचे पुरस्कार भेटूया हा मळदीक रमेश साधुघाडी संजय बोरकार आणि धर्मानंद बेर्डेकरांका मानान वेदी हाडचे अशें मागता संजय बोरकार आपलो पुरस्कार स्वीकारपाक पावले ना देखून तांची धूव साहित्या बोरकार हो पुरस्कार स्वीकारतली मळदीक रमेश साधुघाडी गोंयच्या मातयेची घडविकाय गावपी कविता कथा निबंध अशें स्तंभलेखन म्हण तांणी वेगळी वळख निर्माण केल्या ताच्या कवितांचो महाविद्यालय पाहण्यार अभ्यासक्रमाक आस्पाव जाला प्रतिष्ठीत काव्य संमेलनात तांणी कविता सादर केल्या कविता कार्यशाळेत तांणी मार्गदर्शन केलां दूरदर्शन तशेंच खाजगी चॅनलांचेर कविता सादर केल्या ताची आवड जाल्या जाणटी ह्या कविता केल्याक 2022 वर्साचो साहित्य ग्रंथ पुरस्कार फावो जाला मळदीक संजय बोरकार तांची बाल साहित्य कथा आणि कवितांची पुस्तकां प्रकाशीत जाल्यात कोंकणी मराठी आणि इंग्लिश भाशेंतल्यान तांणी लेखन केलां सुमार 70 वयर गितां रचल्यात जी गोंयांत आनी मंगळूर वाठारांत लोकप्रिय जाल्यात एक अभ्यास पत्रकार म्हणून तांची वळख आसा साईबाबाच्या गितांचो एक आल्बम प्रसिद्ध जाला
2023 वर्षाचो ग्रंथ पुरस्कार त्यांच्या चैत्र कविता संग्रहाक फावो जाला. वनादीत धर्मानंद बेर्डेकर एक अष्टरसाचे व्यक्तिमत्व, कविता, पटकथा, दिग्दर्शन, सिनेमा संबंधीच्या भागात प्रावीण्य असलेले कलाकार, डॉक्युमेंटरी, लघुफिल्म, टीव्ही मालिका, टीव्ही फिल्म अशा वेगवेगळ्या मळार आपली वेगळी ओळख निर्माण करपी फिल्म मेकर. वर्तमानपत्रांतल्या तरेकवार विशयांचेर लेखन केला. त्यांच्या देव दिगंत कविता चेहऱ्याक 2024 वर्षाचो साहित्य ग्रंथ पुरस्कार फावो जाला. आगामी 2022, 2023 आणि 2024 वर्षाचे कथा ग्रंथ पुरस्कार मिळतात. आगामी 2023 आणि 2024 वर्षाचे कथा विभागातले कथा ग्रंथ पुरस्कार हवामान श्री विशाल खांडपाकर आणि वसंत सेन हांका सन्मानान वेदी हाडचे. भूमानदिक विशाल खांडपाकर हे कथाकार, समीक्षक, संशोधक, पत्रकार, अणकार, कवी, लिप्यांतकार अशा माध्यमांतल्यान कोंकणीची सेवा करतात. त्यांची 20 पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात. त्यांच्या कांय कथांचो हेर भाशांनी अणकार जाला. त्यांचे चड काशां ह्या रोमी लिपींतल्या कथा संग्रहाक 2023 वर्साचो कथा ग्रंथ पुरस्कार फावो जाला. भुवानविक वसंत सेन हे ललित लेखन आणि कथा लेखन या साहित्य प्रकारांत खाशेली रुची आशिल्ले लेखक. थळाव्या दिसाळ्यांनी, नेमाळ्यांनी आणि युट्यूबाचेर तांच्यो कविता वाचपाक आमकां मेळटा. मराठी आणि कोंकणी अशा दोन्ही भासांनी ते बरयतात. तांच्या कुमून ह्या कादंबरीक 2024 वर्साचो उत्कृष्ट कथा कादंबरी विभागांतलो पुरस्कार फावो जाला. आगामी 2022, 2023 आणि 2024 नाट्य लेखन विभागातले पुरस्कार मिळतात. 2022, 2023 आणि 2024 वर्षाचे नाट्य लेखन विभागातले ग्रंथ पुरस्कार घेऊया. माता महारादी श्री सम्राट बोरकर, दिलीप धारगळकर आणि सुरंगा मडकयकरांका सन्मानान वेदी हाडचे. महारादी सम्राट बोरकर आणि 50 प्रस्तुत नाटक बरयल्या. कथा, एकांकी, चित्रपट, समीक्षा असे साहित्य प्रकार केळयले. आणि कोंकणी तांत्रिक शिक्षणामध्ये पहिले पुस्तक रचला. कोंकणी तांत्रिक परिभाषा विकसित करपाक महत्वाची भूमिका तांणी साकारल्या. तांच्या बिनदास रामदास यांना 2022 वर्षाचो नाट्य लेखन ग्रंथ पुरस्कार फावो जाला. महारादी दिलीप धारगळकर आणि कविता, एकपात्री, एकांकी, पथनाट्य, नाटक अशा साबार साहित्य प्रकारांत योगदान दिला. हजारांनी विद्यार्थ्यांना नाटकाविषयी मार्गदर्शन आणि दिशादर्शन केला. राष्ट्रीय सेवा योजना अधिकारी या नात्यान विद्यार्थ्यांमध्ये सामाजिक भावना रुजोवपाचो तांणी पावल केला. फुगडी, धालो, घोडेमोडणी, गडे अशा लोककलांचो खोलायेन अभ्यास केला. तांचे सटीय माये ह्या पुस्तका खातीर तांकां 2023 वर्साचो नाट्य लेखन ग्रंथ पुरस्कार फावो जाला. मामी सुरंगा मडकयकार हांचे बालसाहित्य आणि एकांकी मळाचेर खेरीत अशें योगदान आसा. पुण्यासारख्या वाठारांत सातत्यान कोंकणीचो वाव तांणी फुडें व्हेला आनी नव्या कोंकणी बरोवप्यांक प्रेरणा दिवपाची कार्य ती करीत आसा. तांच्या सूर लहरी ह्या आप उलोवपाक संग्रहाक 2024 वर्साचो नाट्य लेखन पुरस्कार फावो जाला. आता आम्ही 2022, 2023 आणि 2024 वर्षाचे निबंध विभागातले ग्रंथ पुरस्कार भेटतात. आम्हाला मानविक विजया शेट्टर, शैलेंद्र मेहता आणि अनंत अग्नी हांका सन्मानान वेदी हाडचे. भूमानविक विजया शेट्टर फाटली 40 वर्सां जाली सातत्यान कोंकणी लेखन करीत आसा. तांणी दिसाळ्यांतल्यान वेगवेगळी सदरां तशेंच कथा, कविता, ललित लेख आनी भुरग्यां खातीर काणयो बरयल्या. तांची 12 पुस्तकां प्रकाशीत जाल्यात. मराठी कोंकणी शब्दकोशांतल्यो त्यो एक रचनाकार. गोंय सरकाराच्या यशोदामिनी पुरस्कारा सयत जायते महत्वाचे पुरस्कार तांकां फावो जाल्यात. तांच्या सरस्वतीच्या आंगणान ह्या निबंध जगात 2022 वर्साचो निबंध विभागांतलो पुरस्कार तांकां फावो जाता. भूमानविक शैलेंद्र मेहता
1980च्या दशकात विद्यार्थी, कामगार आणि कोकणी चळवळीने ते सक्रिय आशिल्ले. कोकणी, मराठी, इंग्लिश भाषेंतल्यान कविता, लेख, नाट्य, परीक्षण, सोदनिबंध, मुलाखती तसेच स्थापत्यशास्त्र, डिझाईन, हस्तकला, समाजशास्त्र, राज्यशास्त्र अशा विषयांचेर तांणी केल्ले बळक थळाव्या राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय नेमाळ्यांनी सातत्यान वाचपाक मेळटा. ते देश विदेशांत सातत्यान प्रवास करीत असतात आणि तांच्या ह्या मुक्त चिंतन निबंध संग्रहाक 2023 वर्साचो साहित्य पुरस्कार फावो जाता. भौमानंदीक अनंत अग्नी शिक्षण, राजकारण, पर्यावरण अशा महत्वाच्या विषयांचेर सातत्यान स्तंभलेखन करता. अणकाराच्या मळाचेर तांचें खेरीत योगदान आसा. सूत्रसंचालक आणि मुलाखतकार म्हणून तांची वेगळी वळख आसा. कोंकणीच्या वावरांत ते सदांच आत्मदायी वावरत आसा. आत्मसोध ह्या तांच्या पुस्तकाक 2024 वर्साचो निबंध विभागांतलो पुरस्कार फावो जाता. आगामी 2022, 2023 आणि 2024 वर्षाचे संशोधन आणि शास्त्रीय विभागातले पुरस्कार घडयतात. हामाता महादेव श्री पद्मश्री विनायक खेडेकर, मार्कुस गोन्साल्विस आणि कॉस्मा फर्नांडीस हांकां सन्मानान वयतले. भुवनादी पद्मश्री विनायक खेडेकर, पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त श्री विनायक खेडेकर लोकवेदांतल्या अभ्यासातले एक जाणकार व्यक्तिमत्व. गोंयच्या लोकवेदाचे संशोधन आणि जतन करपा खातीर ताणें आपलें आयुश्य वेचलां. कला अकादमीचे वांगडी सचिव म्हणून ताणें महत्वाचें योगदान दिलां. गोंयच्या लोकवेदाचेर अधिकृत माहिती दिवपी तांची पुस्तकां इंग्लीश, मराठी आणि हिंदी भाशेंतल्यान आमकां वाचपाक मेळटा. तांच्या उतरां एक सांस्कृतिक दायज ह्या पुस्तकाक 2022 वर्साचो संशोधन साहित्य विभागांतलो साहित्य ग्रंथ पुरस्कार फावो जाला. मार्कुस मार्कुस गोन्साल्विस, मार्कुस बाब रोमी आणि देवनागरी लिपयेंतल्यान सातत्यान बरोवपी लेखक. कविता, निबंध, संशोधना वांगडाच कोंकणी एकांकी आणि तियात्राच्या मळार तांचें खाशेलें योगदान आसा. तांची 13 पुस्तकां उजवाडा लायल्यात. तांचे बरोवप शिक्षणीक अभ्यासक्रमांतय आस्पावीत जाला. मार्कुस बाब हांकां 2023 वर्साचो संशोधन साहित्य पुरस्कार तांच्या क्रिस्तांवाचो जागो ह्या पुस्तकाक फावो जाला. वरादीक कॉस्मा फर्नांडीस कोंकणी प्राध्यापक, लेखक, संशोधक, तियात्रीस्ट, लोककलाकार आनी अणकार म्हणून तांची नामां आसा. तियात्रांत दिसपी गोंयच्या समाज चित्रण ह्या विशयाचेर तांणी डॉक्टरेट मेळयल्या. जायत्या तियात्रांनी तांणी कलाकार आनी गायक म्हणून योगदान दिलां. तांच्या कोंकणीच्या योगदाना खातीर प्रतिश्ठेचे पुरस्कार तांकां फावो जाल्यात. तांच्या कोंकणी तियात्र, फाटभूंय, संकल्पना आनी इतिहास पुस्तकाक 2024 वर्साचो संशोधन विभागांतलो पुरस्कार फावो जाला. फुडले सुवातेर आमी भेटयता 2024 वर्साचो समीक्षा विभागांतलो पुरस्कार. हांव मागतां माननीय डॉक्टर प्रकाश वज्रेकर हांकां सन्मानान माचयेर हाडचें. भौमानदीक डॉक्टर प्रकाश वज्रेकर कोंकणी भाशेचे पयले प्रोफेसर जावपाचो भोवमान तांकां फावो जाला. तांणी नाट्यलेखक आनी समीक्षक म्हणून खेरीत योगदान दिलां. कोंकणी 18 आनी मराठीत 8 नाटकां बरोवन दर्जनात्मक आनी स्पर्धात्मक लेखनाक योगदान दिल्ले लेखक. वेगवेगळे विशय घेवन नाट्यलेखन करप हें तांचें खाशेलेपण. वेगवेगळ्या कार्यशाळांनी, परिसंवादांनी वैचारीक चालना लिपीत प्रपत्रां तांणी सादर केल्यात. तांच्या सावळ पुस्तकाक 2024 वर्साचो समीक्षा विभागांतलो पुरस्कार फावो जाला. फुडले सुवातेर आमी भेटयता 2022, 2023 आनी 2024 वर्साचे 5 साहित्य विभागांतले साहित्य ग्रंथ पुरस्कार. हांव मागतां माननीय नयनाबाई आरावेकर, विलियम फर्नांडीस आनी दीपा मुरकुंडी हांकां सन्मानान वेदीर हाडचें. भौमानदीक नयनाबाई आरावेकर ती नाटकुली, स्तंभलेखन, चारोळी लेखन, अणकार अशा वेगवेगळ्या साहित्य प्रकारात सातत्यान बरोवप करतात. दिसाळ आनी उपसंपादक म्हणून काम करताना केला. शेकड्यांनी मुलाखती घेतल्या. साहित्य उपासना, साहित्य अस्तुरी, अस्मिताय मंच अशे साबार उपक्रम तांणी चलयल्या. राजभास चळवळीत तांणी सक्रिय वांटो घेतला.
गोय राज्य सांस्कृतिक पुरस्कारा सयत 20 परस चड पुरस्कार तांणी जोडल्या. तांची 42 पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात. तातूंत 33 बाल साहित्य पुस्तकांचो आस्पाव आसा. हे खेरीज 11 पुस्तकांचो कोंकणीत अणकार केला आनी शिक्षण अभ्यासक्रमांत तांच्या कवितांचो आस्पाव जाला. तांच्या पेलाबायचो संकर ह्या पुस्तकाक 2022 वर्साचो साहित्य पुरस्कार फावो जाला. भौमानदीक विलियम वा फेर्नांडीस तियात्र बरोवपी आनी दिग्दर्शन करपी हे लेखक फाटली 55 वर्सां तियात्राच्या मळार सातत्यान योगदान दीत आसा. लालबाग कोंकणी अकादमीच्या उपाध्यक्ष म्हूण तांणी सेवा केल्या. तांची 5 पुस्तकां उजवाडाक आयल्या. तातूंत देवनागरी आनी रोमी लिपयांतल्यो पुस्तकांचो आस्पाव जाता आनी तांच्या धाडस ह्या पुस्तकाक 2023 वर्साचो बाल साहित्याचो पुरस्कार फावो जाला. भौमानदीक दिपाबाई मुरकुटे फाटलीं जायतीं वर्सां भुरग्यां खातीर तरेकवार लेखन केलें. श्रीहरी ह्या तांच्या प्रकाशन संस्थे वतीन तांणी 100 पुस्तकां उजवाडायल्यात. सातत्यान कोंकणी साहित्यीक कार्यावळींनी त्यो सहभागी जाल्यात. तांच्या खरी इश्टीण ह्या पुस्तकाक 2024 वर्साचो बाल साहित्य पुरस्कार फावो जाला. आणि आता आम्ही 2022-23 2024 वर्षाचे अणकार गायन पुरस्कार भेटयतात. हाका मानादे सकाराम बोरकार, सुमत अडकोडकर आणि सुरेश काकोडकरांका सन्मानान दिली हाडचे. भौमानदीक सुमत अडकोडकर आपलो हो पुरस्कार स्वीकारपाक पावले तातूंत तांची घरकार भौमानदी प्रियदर्शनी अडकोडकर हो पुरस्कार स्वीकार करी मानून घेवचे. भौमानदी सखाराम बोरकार कवी, लिप्यांतरकार, समीक्षक आणि पुस्तक वळख अशा 6 साहित्य प्रकारात योगदान दिवपी लेखक. कोंकणी ओपारी आणि वाक्प्रचारांचेर खोलायेन संशोधन संकलन केला. कोंकणी आणि मराठी भाषांतल्यान नेमान लेखन करतात. तांकां 6 महत्वाचे पुरस्कार फावो जाल्यात. तांच्या नुस्तें आणि हांव ह्या सर्गेस्त गोपाल कृष्ण भोवे हांणी मूळ मराठीत बरयल्ल्या पुस्तकाच्या कोंकणी अणकारा खातीर 2022 वर्साचो अणकार पुरस्कार फावो जाला. भौमानदी सुमत अडकोडकर समीक्षा, कविता, कथा, चरित्र अशा 6 साहित्य प्रकारात सातत्यान बरोवपी लेखक. चंपू काव्या खातीर खेरीतपणान तांची वळख आसा. मराठी आणि कोंकणींतल्यान लेखन करून तांणी जायतीं पुस्तकां उजवाडाक हाडल्यात. गोवापुरीचे संपादक म्हणून तांणी सेवा केल्या. तांकां जायते महत्वाचे पुरस्कार फावो जाल्यात. पारवे चालले दिगंतर ह्या रस्किन बॉन्ड हांच्या मूळ इंग्लीश पुस्तकाच्या अणकाराक तांकां 2023 वर्साचो अणकार पुरस्कार फावो जाला. भौमानदी सुरेश काकोडकर मुंबईत शिकत असतानाच कोंकणीत बरोवपाक सुरवात केली. एक दर्जेदार कथाकार म्हणून तांणी नांव जोडलं. ते कोंकणीच्या वापरात सातत्यान आत्मीयतेन सहभागी जात आसल्यात. तांणी अणकारीत केल्ल्या नाटकाचे प्रयोग कलाकृतीच्या नाट्य स्पर्धेत सादर जाल्यात. प्रसिद्ध कन्नड साहित्यीक, इतिहासकार, संशोधक शंकर मोकाशी पुणेकर हांच्या अवघेश्वरी कादंबरीच्या कोंकणी अणकारा खातीर 2024 वर्साचो पुरस्कार तांकां फावो जाला. आता आमी 2022-2023 आणि 2024 वर्साचे गोंया भायल्या लेखकांक साहित्य ग्रंथ पुरस्कार भेटयतात. हांगातला मानादीक वेंकटेश नायक, HM पेर्नाल आणि अंजली किणी हांकां सन्मानान दिली हाडचे. भौमानदीक वेंकटेश नायक कोंकणी आणि कन्नड भाषेत कविता रचपी प्रतिभावंत साहित्यकार. कविते वांगडाच ताणें अणकाराच्या मळार आपलें महत्वाचें योगदान दिलां. कन्नड भाशेंतल्यो कथा, कविता, नाटकां कोंकणींत हाडल्या. साहित्य अकादमीच्या बाल साहित्य पुरस्कारा सयत तांकां जायते महत्वाचे पुरस्कार फावो जाल्यात. राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पातळीवेल्या परिसंवादांनी तांणी प्रपत्र सादर केल्यात. तांच्यो कविता चीनी भाशे सयत हेर विदेशी भासांनी अणकारीत जाल्यात. तांच्या वाटेवयले रगत ह्या कविता संग्रहाक 2022 वर्साचो गोंया भायल्या लेखकां खातीर आशिल्लो कविता पुरस्कार फावो जाता. भौमानदीक HM पेर्नाल फाटलीं 40 वर्सां कोंकणींतल्यान साहित्य निर्मिती करतात. तांची 6 पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात. कर्नाटक राज्य पुरस्कारा सयत जायते प्रतिश्ठेचे पुरस्कार तांकां फावो जाल्यात. कोंकणी साहित्य उपिती kill.com ही वेबसायट तशेंच आरसो हे नेमाळ्यांतले चलयता. कोंकणी काव्य रूपां आनी रूपकां ह्या निबंधजनाक 2023 वर्साचो गोंया भायल्या लेखकां खातीर आशिल्लो पुरस्कार तांकां फावो जाता. भौमानदीक अंजली बायकिणी
पोची केरळांतल्यो अंजलीबाई भुरगेपणा सावन कविता बरयतात. तांच्यो कविता, कथा, लेखन गोंयच्या नेमाळ्यांनी उजवाडाक आयल्यात. तांच्या काव्यांची कविता संग्रहाक NM सरस्वती पाठ पुरस्कार फावो जाला. कोंकणी मायभाशे खातीर त्यो सातत्यान वापरतात. तांच्या माणी हांव सोडून ह्या पुस्तकांत गोंया भायल्या लेखका खातीर आशिल्लो 2024 वर्साचो पुरस्कार फावो जाला.